म्हाका आज वर्ष पद्दती प्रमाणे आज गोंयचो अस्मिताय दीस आमी साजरो करता. सगळ्यांक पयलीं शुभेच्छा दिता की आज मोठ्या प्रमाणात आज गोंयांत पसून खुबश्यो गोश्टी जातात आनी ताज्या खातीर गोंयची आयडेंटिटी आमी राखून दवरप हें खूब गरजेचें आसा. सर आनीक तुमी एक मुद्दो काडले सर्कल रेट्स ऑफ प्रॉपर्टी तो एक्झॅक्टली कितें सर तो फ्लोर ऑफ द हाऊस तुमी उरयला. आनी पयलो मुरगांव म्हणजे सगळ्या गोंयभरान एका प्रत्येक झोनाक एक वेगळो वेगळो सर्कल रेट आसतालो जाचे कडून रेजिस्ट्रेशन बी त्या रेटीन जाताली. म्हणून तो रेट खूब टायम जालो रिवायज करूं नाशिल्लो. म्हणजे पयलीं 1,500 आशिल्लो, फाटीं सरकारान तो 100 पटीन वाडोवन अरावंड 25,000 रुपया केल्लो. सो मागीर आमी सरकारा कडेन विनवणी केली की इतलो रेट थंय ना म्हणून, आनी मागीर तो सरकारान रिड्यूस केल्लो. तो फक्त नोटिफाय करपाक जाय. नोटिफाय केल्यार इतले रेवेन्यू जो अडकून उरला सरकाराचो तो फास्ट येवपाक हें जातलें. कित्याक रेजिस्ट्रेशन बी सद्या कांय कोण करपाक सोदना कित्याक सर्कल रेट खूब म्हारग आसा. सो हें नोटिफाय जालें की तें हें जातलें. सर आणि तुम्ही हायलाईट केला करियर स्टॅग्नेशन ऑफ IRB कॉन्स्टेबल्स तो एक्झॅक्टली कितें तो मॅटर. न्ही IRB जे आमचे आतां कॉन्स्टेबल्स आसा खुबशे सगळे हातूंत ते आज गोवा पुलिसाची सगळी ड्युटी करतात. तांकां ती फॅसिलिटी मेळना. म्हणजे IRB हातूंत ती फॅसिलिटी जे गोवा पुलिसाक मेळटा ती मेळना. पूण सगळ्यो ड्युटीज ज्यो आसा म्हणजे गोवा पुलीस स्टेशनार धरा, ट्राफिकान धरा, कोस्टल धरा, क्रायमान धरा, लॉ अँड ऑर्डर धरा, ह्यो सगळ्यो जे आमचे गोवा पुलीस करतात तितले हे IRB कॉन्स्टेबल्स हे करतात. आनी आज जेन्ना गोंयांत आमी शॉर्टेज आसा म्हणटात तेन्ना हेच जे ट्रेन्ड पर्सन आसा तांकांच एब्जॉर्ब कित्याक करचें न्ही गोवा पुलिसांक, जाणे करून तांकांय ते बेनिफीट मेळटले, तांचो मोराल वाडटलो आनी बरें काम करतले. बाकीच्या स्टेटींनी अशें मर्जींग केल्लें आसा. सो हाज्याय पयलीं होमगार्ड्स बी आसा पळय ते गोवा पुलिसान घेतिल्ले आसा सरकारान. सो सरकारा कडेन विनवणी केल्या आमी की हे IRB जे कॉन्स्टेबल्स आसा तांकां गोवा पुलिसान मर्ज करचे आनी तांकांय ते बेनिफीट दिवन बरें पुलिसींग करपाक तांकां हें दिवचें.